जे उमेदवार आहा म्हाका दुबाव ना तो मुखार खासदार जातलो म्हणून त्या पद्दतीन आमी इतलें कॅम्पेनींग केलेलें आहा एक्सटेन्सिवली. आय फील दॅट पार्लिमेंटरी इलेक्शन इतलें कॅम्पेनींग हेज्या कोण आय डोंट थिंक इट वॉज डन. बट डेफिनेटली टुडे वॉज अ मिटींग इन आमचे चांदोद गांवांत आनी चांदोद आमचो गांव एक इतिहासीक गांव आनी एक बिर्दोलीचो लोक आनी चांदोदचो लोक म्हाका जाणा पारोडाचो लोक आज आमी एकठांय जालेले अँड वी हॅव बेसिकली दे हॅव सेड that 90% of the votes will go to the Congress party. आज गोंय राखपाचो जो प्रयत्न आमी केलो हाजे विचार आमी आमगेले मांडलेले आहे ते लोकां मतीन गेलाय म्हूण म्हाका तरी दिसता. आनी 7 तारखेर जे एक सुनामी जातली दक्षिण गोंयांत आनी उत्तर गोंयांतूय आनी आमचे दोनी खासदार आमकां जावं कॅप्टन विर्याटो आनी एडवोकेट रमाकांत कलाप.